पंचायती हितू भर कहीं लगना ये लगता पी डब्ल्यू डी ये पी डब्ल्यू डी जेना करना ये स्वता करें पड़े कारण कि हम जो हंगा लोकल को एक न्यू गाड़ी वेगनार आता रो अकस्मत गयरेड्यान उड़ी मारली आनी गाड़ी फुड़ फूल काबार जाली मुखार दिलीप कित तरी हंगा निवळ जावपा जाय आमकां कांय हंगा रातचें कळना तेन्ना आमी पंचायतीन लॅटर सुद्दां केला पी डब्ल्यू डी हो मेन रोड क्लीन करचो फूल सातेवाड्यान पूण हें जायना तें पळोवन लास्ट म्हाका म्हाजी खर्चान हांवें मशीन स्पेशल मशीन सुद्दां हांवें निवळ करपा खातीर म्हाज्या वॉर्डांत हांवें म्हाजे पयशांनी घेतलें मशीन घेतलें आनी मनीस लायले आनी हें क्लीन करपा खातीर कित्याक कोणाक त्रास जाता कोणें फाली गयरडे येयलो येता चडशे आतां पयरूच काजूरचो आमगे भुरगो गोरड्या आपटोन हें जालो संदेश तेन्ना हांगाय कोणी आसा घडपा जायना म्हणून हांव ह्या निवळ करून घेता आतां कितलोसो सकाळी साकून पळयता आमी की आख्खो बेल्ट तुमी मारलेलो डॉन बॉस्को साकून स्टार्ट केल्ले आसा काय आनी खंयच्यान केल्ले आसा आमी आतां फूल डॉन बॉस्कोच्यान पयली स्टार्ट केला आनी हांव बाकीचे जे आमगे फूल वार्ड म्हाका लागता तितलो हांव क्लीन करतां मेन म्हणल्यार गोवेरेडा खातीर गोवेरेड्या खातीर आनी रातचें सांगपा जाय झाड रस्त्यार येयल्ले कारणान कांय कळना न्हू अकस्मात गोवेरेडे येयले जाल्यार कोणाक कळना कित्याक हो इन्सिडेंट जालो म्हणून म्हाका हें करचें पडलें खंयचे खंयचे एरिया लागता तुमकां म्हाका वागेच्यान तूं पिल्ला रोड लागता म्हाका पिल्ला रोड लागता फाटली दिसांनी जे आमी संदेश गांवकार मेलो पळय तेजे बद्दल कितें म्हायती आसा कशें आहा म्हाका मागीर कळ्ळें लेट कित्याक हांव सकाळीं जेन्ना आठां भायर सरून काम आयलें तेन्ना तेजे उपरांत म्हाका कळ्ळें सो देव बरें करूं वावराक तुज्या जेन्ना पी डब्ल्यू डीन कामां करपाक जाय आसलीं तरी आसतना एक गोवेरेड्यान उडी मारली तें म्हणल्यार तुमच्या वॉर्डांतल्या एक मनशाचें आनी ह्या खातीर तुवें काम हातीक घातलां अशीं कामां करपा खातीर देवान तुका बरी भलायकी दिवची सो आमी न्यूज फ्लॅश केल्लो आसा सुलकणा भागांतलो पंच जो आसा नांव सांगलें ना तुमी लोकांक खंयच्या वॉर्डांतलो सुलकणा आयकलां आसतलें जनतेन आनी हे जो पी डब्ल्यू डी एरियेक जो रस्तो येता हो रस्तो करपाचे निवळ एक पंचान घेतला हे खरें पी डब्ल्यू डीन करपाक जाय आसलें आनी म्हणलां तेणें की गोवेरेड्याक रातचे रस्त्यांनी उडी मारता आनी ह्या खातीर तेणें हो रस्तो निवळ करपा खातीर घेतला